पळय कशें आसा आयच्या प्रोटेस्टा बद्दल जो आमचो 2 दीस प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो न्हय हेच्या बद्दल एकूच सांगता की आमी वचना म्हणून आमी खूब केलें सीएम हांगा येवपाक जाय म्हणून, पण कशें आसा जेन्ना प्रॉब्लम जर सॉल्व करपाक जाय जाल्यार आमकां वचचें पडटलें म्हणून आयज सकाळीं सगळ्यांनी एक निर्णय घेतलो की या हांवूय मागीर लेट पावलो बट तरी पूण या हांवें म्हटलें या पळोवया, पण जशें थंय जालें तें तुमी पळयल्लें आसा. बट तरी बी तेंच्यांनी एक मॅसेज कन्वे केले की पॉलिटिक्स करता, माती करता, गोबर करता पण हांगा कोण पॉलिटिक्स करपाक येवंक ना. आमचे जे ऑल गोवाचे जे टॅक्सीकार आसा पळय ते आपल्या पोट तिडकीर हांगा आयिल्ले आसले. बट जो स्टेटमेंट जालो मागीर हांव एक बारीकशी मॅसेज दिवपाक सोदतां आमच्या हांगासल्या लोकल आमदाराक, जो तो म्हणटालो पळय भायले भितरले, आयज तेणी सिद्ध केले भायले भितरले म्हणून. कित्याक जेन्ना तेणी भायर येवन स्टेटमेंट दिलो की फक्त आमचे पेडणेच्या लोकांक आपयल्ले म्हणून आनी ते बाकीचे येयले म्हणून, बट तो आज म्हाका दिसना तो कसो कितें स्टेटमेंट दिता तो त्या भितर वयतकूच तेजेर कोण लिंबू बीन करता काय कितें तेंय कळना म्हाका. कित्याक जेन्ना तुवें काल हांगा सांगलें की तुमी जर येना, तुमकां सीएम येना जावं येता कितें आसा, तेन्ना आपूण सगळ्यो पंचायती हाडटलो आनी हांगा दवरतलो आनी तुमच्या वांगडा रावतलो म्हणून. पण जे दिसा पयले दिसा तो हांगा आयलो असो आयलो की सिंगम एंट्री मारता पळय तसो सगळे पंचायतींक घेवन येयलो, वयर रावलो, 2 मिनटां रावलो, बसलो कितें आनी आपली गुटली करून गेलो. पूण आयज तो ह्या लोकलां वांगडा खंय आसा? फक्त तोंडान बबबली सांगले आपूण आसा म्हणून तशें जायना. हेंचे सेंटिमेंट दुखोवपाक जायना म्हणून तेणी आयज ह्या लोकां वांगडा रावपाक जाय आसलें. हेच लोक ताका निवडून हाडिल्ले. पण आयज जर हांवें तेजें स्टेटमेंट केलो जाल्यार तोय बीन खंय तरी म्हणटलो की हांव स्टेटमेंट करता. पण अशें जायना. जेन्ना लोकल आमदाराक हेच जे बारीक लोक निवडून हाडटा पळय तेन्ना हे सिद्ध जाता की तो लोकल आमदार ह्या भुरग्यां वांगडा रावपाक जाय. आज तुमी पळयात पेडण्यान येदो व्हडलो एअरपोर्ट जो येयला न्हू, तो एअरपोर्ट आनी तेका जर टॅक्सी लागपाच्यो जाय ज्यो ह्या स्थानीक लोकांच्यो लागपाक जाय आसल्यो पूण त्यो आयज तशें जायना. हांगासलो जो आमदार आसा तो स्टेबल ना म्हणटा हांव. तो ह्या मिनिस्टरांक सर करून वयता, पण तेणी एक खंय तरी स्टॉप करपाक जाय. सर म्हणपाक कित्याक तूं एक लोकप्रतिनिधी, तुवें एक स्टेप घेवपाक जाय आनी खंय तरी हेंचे इश्यू सॉल्व करपाक तुजो फुडाकार जाय आसलो. पण आयज अशें जावंक ना. तरी दुसरे फावट आमी ताका सांगलें तुमी चला जाता इश्यू सॉल्व, नो इश्यू आमी रावता. पण कितें आसा गोवोरमेंटाक एक संवय जाल्ली आसा आनी सीएमाकूय संवय जाल्ली आसा. ताका जाय ते 40 लाखाचे लाडू खावपाक. हांकां वयतना लाडू दिले तेंच्यांनी, आतां गेले पळय लाडू, आनी येतना ते 16,000च्या खड्ड्यान घालून ताका परत धाडले. हो म्हाजो क्लियर कट हे आसा ते हांव सीएमा कडेन मागता. हे आमी जे टॅक्सीकार आसा पळय तांकां एक रिस्पेक्ट दी. ते 40 लाखाचे लाडू दिवं नाका आनी येतना त्या खड्ड्यान 16,000च्या खड्ड्यान घाल नाका. होच म्हाजो क्लियर स्टेटमेंट आसा. तशेंच तांच्यांनी सांगला ते हिसपान हो प्रोटेस्ट जो आसा हो कंटिन्यू उरतलो. हांगासर रावतले भुरगे रावतले, हो कंटिन्यू टील मंडे पर्यंत रावतले अशें स्टेटमेंट रामा बाबानूय केला. हांवूय ताका तेंको दिता. बट हांव एक मागता सगळ्या टॅक्सीकारां कडल्यान फकत जे कितें हांगासर जालां त्या हितून तुमी एक क्लियर मॅसेज दिवपाक सोदता गोवोरमेंटाक की आमी फाटीं घेवचे ना, आमी अशेंच रावतले. सो हो जाता तितल्या बेगीन मुद्दो सॉल्व करात. मंडे पर्यंत तुमकां टायम दिला. देव